तुम्ही पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास। माझे नाव दामोदर कोरगांवकर। प्रेजेंटली हांव आसा पोरवरी दामंदी शोरूमाच्या ओपोजीट जंय महिंद्रा शोरूम आसा पोरवरी मान त्या प्लेसीर आसा आनी त्या प्लेसीर तुमकां पळोवपाक मेळटले हो कंटेनर आसा आनी कंटेनराच्या भितर आसा काप्रेश्वर देवाची मूर्ती। आणि लास्ट टाइम तुमकां दाखयलेलें आमी की ह्या प्लेसीचेर खूबशे बुरशे उदक आसा आनी हे जे लेबर्स जे हांगासर रावता हे लेबर्स हांगा न्हाता धुता अशी खुबशी प्रकरणां ह्या प्लेसीर चलताली। तर जे ऑथॉरिटी आसली तेंच्यांनी आयच्या तारखेन हे जे उदक भरलेले ते सगळे उदक तेंच्यांनी काडले आनी तेचेर वयर माती घातलेली आसा हे तुमकां पळोवपाक मेळटा। आनी फुडें व्हरून दाखयता आमी तुमकां। जेन्ना आमी हांगा पावले ह्या प्लेसीचेर तेन्ना आमकां हांगा दिसलें की जी कॉन्ट्रॅक्टर आसा तेणी सगळी जी माती फिलिंग करून उडयलेली आसा आनी पण एक दुखाची गजाल आसा की आजून सुद्दां हांगासर जी बुरशापणां चालू आसा अशी दिसता आमकां। हे पळया आनी तेंच्यांनी तितकी फिलिंग केली खरी पण मातशें जर आनीक जर फुडें पावले आमी तर हांगासर सुद्दां आमकां चिरमुल्यो बीन पडलेल्यो दिसल्यो। ह्यो पळया म्हणजे जे काम केलां ते तुमी विचार करा कशें कितें काम केलां आसतलें ते। आतां जी काप्रेश्वराची जी मुर्ती दवरलेली आसा तेज्या ऑपोजीट जी आसा ती सद्या बंद केलेली आसा। जो फुडल्यान जो गटर आसलो तेंच्यांनी तो बंद केलेलो आसा पण काप्रेश्वराची मुर्ती हांगा ह्या वाटेन आसा तर मातशें जर ऑपोजीट गेले जाल्यार हो गटर आजून आसा आजून बंद केलेलो बीन ना। हे प्रकरण सद्या आमकां दिसलें हांगा। तर आतां मी तुमकां काप्रेश्वर